पोरण्या गोंया सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। गोंयचो साहेब म्हणून तो बरोच फामाद। बुधवारा जाल्ल्या त्याच्या फेस्ताक पुराय संवसारांतल्यान लाखांनी लोकांनी हजेरी लायली। पळयात, गोंयांत सगळ्या धर्माचे लोक आपापलो धर्म घरात दवरून व्हडा उमेदीन भायर सरून एकामेकांचे सण परबो एकठांय येवन मनयतात। गोंयचे हेच खाशेलपण। पोरण्या गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताकय हाचो देखावो पळोवपाक मेळटा। सगळ्या धर्माचे लाखांनी भावीक गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताक आयच्या दिसा भेट दितात आनी प्रार्थना करतात, आंगवण्योय करतात। पळयात कांय उर्बेभरीत खीण। यहाँ पे आते हैं उनको गोवा सरकार की तरफ से विशिंग देम हैप्पी। गोंयच्या साहेबाची फेस्ताची सगळ्या गोंयकारांक परबी। गोंयचो साहेब म्हणटा तो गोंय राखता अशी समजुताय आहा। आतां गोंयच्या साहेबान सगळ्या गोंयकारांक बरी मूद दिवची, एकवटाक उरला तें गोंय राखपाक आनी गोंयकारां खातीर एक बरी भलायकी, एक बरी खुशालपण आनी येता तें वर्स गोंय फॉरवर्ड वचचें अशें देवा कडेन मागता। फेस्ताची उमेद परबी आयज आमी फेस्ताच्या मिसाक येयल्ले आनी तुमी पळयता आसतले खूब बरी मेसेज आमच्या बिशप साहेबान दिल्ली, ती म्हणजे सेम राखपाक जाय, सेम बरो उरपाक जाय आनी फुडल्या पिळगेक आमचो बरो सेम दवरपाक जाय। आनी प्रत्येकान म्हणल्यार जसो सेंट फ्रांसीस झेवियरान आपणाक सॅक्रिफायस करून आपूण जावन कितलेशे म्हणल्यार बरे तरेन सगळी मेसेज, बरी मेसेज स्प्रेड करून मदतीचो हातभार सगळ्यांक लायलो, तसोच सगळ्यांनी गोंयकारांनी एकवटान एकचारान आपापलो हातभार हांगा फुडें लावचो पडटलो। गोंय बरें उरपाक लागून, गोंयकार बरें उरपाक लागून आनी फुडली पिळगी आमचें जें सैम आसा, जो एनवायरमेंट आसा, हो एनवायरमेंट फुडली जनरेशनाक उरपाक लागून प्रत्येक जाणांनी हेजो न्याय आयज घेवपाची गरज आसा। फेस्ताची परबी आवडयता सांत फ्रांसीस झेवियरान आमच्या गोंयच्या साहेबान गोंयकारांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागता। आयच्या दिसाक एक इम्पॉर्टंट मेसेज म्हाका दिसता आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमचें पर्यावरण राखपाक आनी पर्यावरण हें गोंयांत जे आमची सुपीकताय आसा त्या पद्दतीन आमी आमचें सुंदर गोंय जें आसा हें आमचें पर्यावरण राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय। आमचे दोंगर, आमचे न्हंय राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय। सांत फ्रांसीस झेवियरान आख्खे गोंयकाराचेर आशिर्वाद घालचो जेन्ना he was the hope and he gave hope to millions of people across the world. आमचे बघायला होईल, hope does not disappoint us. This is the Jubilee year declared by the Pope, which celebrates this exact theme. And throughout the year we have been doing it. And in that theme, today we are celebrating the feast of Saint Francis Xavier in the hope that we follow the footsteps of Saint Francis Xavier, Amcho Goinso Sai, who is the protector of Goa. And we should emulate his footsteps. सांत फ्रांसिसाच्या परबेच्या समयार समेस गोंयकारांक तशेंच सगळ्या संवसाराक संपूर्ण हांगल्या गोंयकारांक उनुनीत परबी सांत फ्रांसीस झेवियरान आमकां सगळ्यांक राखचे, सांबाळचे। आज आमच्या बिशपान सांगला त्या प्रमाणे सृश्टी राखपाची म्हाका दिसता जबाबदारी आमचेर दिल्या आनी हेच मेसेज म्हाका हांव समेज गोंयकारांक तशेंच सगळ्यांक कडेन मागता
आमचें माणकुलें गोंय सांबाळचें जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां हें सांबाळून दवरलेलें हेंच गोंय म्हाका दिसता आमी सांबाळपाची गरज आसा. हो मोग हो एकवट गोंयकारां मदें सदांच पडचो असो मागून सगळ्यांक आनी एक फावटी सान फ्रांसिस जावेराची फेस्ताची उनुनीत परबीं. आमी हे 2016 आमी केल्लें आनी हांव पयलो आहलो सगळे ग्रुपाक आनी मागीर हांव आनी कोणा बरो येतालो फ्रेंड्सा बरो. सो आमी 3 जाणांनी स्टार्ट केल्लें. सो तेच फाटलें हांवें मागीर कितें केलें तें बंद केलें येवपाचें. मागीर हांवें आमगे यूथ एकठांय केलो आनी सगळे आमगे गांवचे डिफरंट गांवचे लोक आहाय. चिंचोणे आहाय, मागीर हो कुंकळे आहाय, सालजोरा आहाय, नायले आहाय. सो आमी ते कंटिन्यू करपा लागून आमी ते बंद स्टॉप केन्ना आनी आमी हेजे मुखार देखून आमी कंटिन्यू दवरले आनी म्हाका नायट टायम हे 9 वरस म्हाका वयता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी सळगांवकर.